at you and I see million stars. I am so glad you came and stole my heart. Oh, for the better or for good, oh, for the better or for you. Ooh. You light up the sky like a billion lights. When I'm by your side, I'm in paradise. You're the breath in my bones, you're the fire in my soul. Oh, what a beautiful life. With you, what a beautiful. La la la, la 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 life. What a beautiful la la life. La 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 life. What a beautiful la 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 life. What a beautiful la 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 la. I see the sun shining over us like diamond eyes, shining over us, oh so bright. A world of color breaking through, a world for me and you, yeah. You light up the sky like a billion lights. When I'm by your side, I'm in paradise. You're the breath in my bones, you're the fire in my soul. Oh, what a beautiful life. With you, what a beautiful. La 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 life. What a beautiful la la life. La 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 life. What a beautiful la la life. La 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 life. What a beautiful la la life. La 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 life. When I'm with you, I'm living a dream. When I'm with you, I'm living a dream. When I'm with you, I'm living a dream. When I'm with you, when I'm with you. रोड्रिगस गेल्या कोटाम सगळे हांगासर येवन पावलेले आसा. सगळ्या रोड्रिगस गेल्या कोटबान बोबोगान या होकले केल्या कोटमाच्या सोबीत या आंगणाक तुमकां मोगासो येवकार मागते आसा. घरचो येजमान आनी येजमानी तुमी फुडें सरचें आनी भोवमानान आनी मोगान नव्या सैऱ्यांक पानपोड आनी उदक दिवचे मुखांतर स्वागत तुवें मागसो. He was big and strong, in his eyes a flaming glow. मुगच्छनो हरत केल्या सुबेद गडबा बोगासो येवकार आसा. सगळ्या गडबान फुडें सरचें आनी हांगासर मुखार येवन मानाची बसका तुमी स्विकार करची. जोरदार ताळी आसो शो दिव्या मुगच्छनो अपुरबायची नवी सैरी हरत गेल्या कोटमाची येवन पोवता आसात. जोरदार ताळी आसो शिवर दिबन हरताक आनी ताच्या सगळ्या कोटमाक आनी बोमोगान स्वागत करचो. लग्ना खराराच्या बोबो अपोरबायेच्या सुबीत संभ्रमांत मोगासो संगात देवनाच्या भोवमानाच्या ओवळ्यानो तुमकां सुबेसांक पयल्यान पयले संभ्रमाच्या सुबेत कार्याचो भोवभागी दनपार तुमकां
हांव आशेतां. जिविताचो संतोष लग्ना करारांत सादर करच्याक एका पुरबायेचें भोव सुबेत जोडें आयतें जालां. आयच्या दिसा दोन काळजांचें मिलन जाता मात्र न्हय, दोन कुटुंबां थंयसर एक जातात. दोन काळजां आयच्या दिसा एक जावच्याक राखून आसात तर दोन कुटुंबां तीं एक जावच्या हुंबरार तीं आसात. एका पुरबायेचो सुबेत एक सुबेत फुलाच्या सोदनेर थंय हांगा भोंवून आसतना हांगासर आजकारच्या पावलां केल्या सुबेत कुटुंबाच्या अपुरबायेच्या वडताक तो येवन पावता. आनी त्या सुबेत वडतांतल्या सुबेत फुलाक तो मेळटा आनी तें सुबेत फूल ताणें सोपनेल्लें ताणें आशेल्लें तें जावन आसा. आनी हेच्या दिसा परत एक फावटी ताणें आशिल्लें सोपनेल्ल्या त्या फुलाक आपणेच खण घेवच्या खातीर आयच्या दिसा आपल्या सगळ्या कुटुंबाक संगात घेवन परत एक फावटी ह्या पावलां केल्या सुबेत कुटुंबाच्या सुबेत वडतांत तो येवन पावला. आनी ह्या सुबेत तरणाट्याचें भोव सुबेत नांव आसा जॅक्सन रॉड्रिगस. संभ्रमाचो नवरो जाबून आयच्या दिसा आपल्या डॅडा आनी मम्मा बराबर आपल्या सगळ्या कुटुंबा बराबर हांगासर येवन तो पावलो आसता. वेळ आसा मुगाच्या न्हू ह्या नवऱ्याक सुबेत वेदीचेर पळोवचो वेळ. तो मुगाच्या न्हू सदार करते आसा तुमचे मुखार आयचो सुबेत तरणाटो जॅक्सन रॉड्रिगस. तो मुगाचे न्हू जोरदार थाळी आसो शिवर दिवया आयचो भोव सुबेत तरणाटो जॅक्सन रॉड्रिगस. बापूरबायच्या रितीन सुबेत तरणाटो वेदीचेर सोंपते आसा. उशा अशे कारगारां चड राखून आसली आयच्या दिसा आमचो नवरो कसो दिसता म्हणून. वय सुबेत रितीन सोंपते आसा. ताचे मोचे पळया गे तुमी बरे कृष्णदेवरायाचे मोच्या बरी आसात. अपूर्बायेचे राया बरी परजळते आसा. तबकाच्या नो सुमेस लागे विनंती करता जोरदार ताळी आसो शिवर देवया सुबेत हरेत बाबाक आयच्या दिसा उल्हासिया. आनी बघाचे नो जशे सडकाचेर सूर्याची किरणां पडनासता सोबाना जशे एका वडतांत अशा सुबेत झाडाचेर फूल नासतना सोब दिना तशे आयच्या दिसा ह्या वेदीचेर जॅक्सनाच्या बगलेन सुबेत हकालबाय येना जाल्यार सोबना. त्या देखून विनंती करता आयची सुबेत हकालबाय घरा भितर अपूर्बायेच्या रितीन सोबोवन आपल्या नवऱ्या खातीर जॅक्सना खातीर राखून ती रावल्या. अपूर्बायेची हकालबाय आसा निश्मा ज्योत्स्ना. फुडें सरचे तुज्या कुटुंबाक संगात घेवन हांगासर येवन वेदीचेर तुजे हाजीरपण तुवें दिवचें. आपल्या मगाच्या डॅडा आनी मम्मा बराबर भावा बराबर हकालबाय वेदी कुशीन मेटां काडते आसा. अपूर्बायेचे सुबेत सोडे जॅक्सन आनी निश्मा वेदीचेर सोबते आसात. तांकां पळयतना खंडीत जावन भरपूर खुशी संतोष दादोसकाय आमकां जाता. तांच्या जिविताचें पयलें उंचलें मेट काडच्याक आयच्या दिसा ती फुडें सरल्यान तर मोगाच्या न्हू संभ्रमाच्या सुबेत कार्या आयच्या दिसा तांकां उल्हासूंक तांकां बरें मागूंक आमी सुमेस्ता हांगासर आयलेली आसा. तर मोगाच्या न्हू सुमेस्तागे विनंती करता परत एक फावटी जोरदार थाळी आसो शिवर दिवचो आनी वेदेर सोबच्या सुबेत जोड्याक तुमी उल्हासूचे घट्ट थाळयो जायचे जोरदार थाळी आसो शिवर. थँक्यू देव बरें करो. आनी हरेत बाप सुबेत हरेत बाप येता आसतना सुबेत बुक्को घेवन येयला. खंडीत जावन फुलां आसात मोगाची फुलां जावन आसात बगणाची आनी ती बगणां घेवन हरेत बाब बुको घेवन राखून आसा फुलांचो तुरो घेवन केन्ना एक फावटी आपल्या हकाल बायेक हो तुरो अर्पिता गाय म्हण. तर जॅक्सन वेळ आसा तुजो फुडें सरचें तुका कशें जाय तशें तुजो मोग उसारचो हकाल बायेक बुको तुवें अर्पणचो. पळया जोरदार घट्ट थाळयो दिव्या पळया. येस थँक्यू देव बरें करो. बघाचे न्हू सब्रबाच्या बोब सुबेत कार्यांत तुमी सुमेस्ता संगात येवन आसात.
घरच्या कारभाऱ्यांनी तुमकां मुखान ह्या कार्याक येवकार तुमकां पाठयल्लें स्वागत तुमकां पाठयल्लो आनी तुमी सुमेस्तां आयच्या दिसाच्या संतोशाच्या संभ्रमांत आमकां संगात दिवन आसात तमगाचे न्हू पयल्यान पयले हांगासर मनान स्वागत करते आसा आमच्या फिरगजीचे विगार बापा आसात बाप प्रवीण अमृत माटेस आमचे मदें आसात जोरदार थाळयो दिवया मुखाचेर आमच्या विगार बापांक तशेंच आयच्या दिसा मुखान आनी संतोशान हास्कुरे मुखांबळ घेवन आमचे दियाकोन हांगासर बाप मेलरॉय आमचे मदें आसात तांकां संगात दिवन आसात तांकां बोगासो मनासो स्वागत हांव फाटयते आसा तशेंच भोव मनाची नवी सैरी हांगासर वेळार तुमी पावल्यात आनी आमकां संगात दिवन आसात बोबानेस आनी मानेसेन जोसेफ आनी मार्सेलीन रॉड्रिगास तुमकां तुमच्या सगळ्या कुटुंबाक प्रत्येक पावटी संभ्रमाच्या भुसबीत कार्याक मोगासो मनासो येवकार तुमकां पाठयते आसा स्वागत तुमकां पाठयते आसा जोरदार थाळयो मोगाचे न्हू आमच्या हरदबाच्या डॅडा आनी मम्माक तशेंच मुखाचे न्हू आयच्या संभ्रमाच्या भोवसबीत कार्यांत आमचे वाड्याचे गुरकान आसा मनेसेना लविना डिसोज आमचे मदें आसा तुमकां संभ्रमाच्या सबीत कार्याक मोगासो मनासो येवकार पाठयते आसा दोन मोगाचे ताळयो आमच्या गुरकारले तशेंच मुखाचे न्हू तुमी सुमेस्ता वाड्यादारां आसात कुटुंबादारां आसात इश्टा मित्रां सुमेस्ता तुमी हांगासर पोवल्यात तुमी सुमेस्ता आयच्या दिसा हांगासर विधीर सोपच्या सुबीत जोड्याक बरें मागच्याक सौद मागच्याक हांगासर आयल्या तुमकां सुमेस्तांक संभ्रमाच्या भोवसबीत कार्याक मोगासो मनासो स्वागत हांव पाठयते आसा सगळ्या कार्याची कारभारी आसात मनेसानी मनेसीन जोसेफ आनी नतालिया पावला हांच्या नांवान तुमकां सुमेस्तांक मनासो घनासो येवकार तुमकां पाठयते आसा स्वागत तुमकां पाठयते आसा आमचे न्हू संभ्रमाचे भोवसबीत कार्याक सुरवात करता आसतना जॅक्सनाचेर आनी निश्माचेर देवाचो आशिर्वाद मागचो बेळफो मागण्याचो बेळफो आयचे तावन तांणी काडूंक वयचे मेट ते संतोशाचे जावं दी संभ्रमाचे जावं दी तांची सगळी मुखलेचीनी ते नंदन जावं दी आनी बरो फुडार तांकां लाभोवन दी अशें आशेवन आयचे दिसा हांगासर मागण्या विधी आमी चलोवन व्हरतले विनंती करता वाड्याचे गुरकार आसा तुमी हांगासर फुडें सरचें आनी ह्या मागण्या विधीचें फुडारपण तुमी घेवचें तशेंच विगार बाब आमकां संगात दितले तशेंच मागणी वाचतल्यांक आनी वाचप वचत तुमकां उलो दित्या तुमी हांगासर मुखार येवचें आनी संगात आमकां दिवचो मगाशी न्हू सुमेस्ता आमी उबे रावया ह्या होकले नवऱ्या खातीर आमची मागणी आमी भेटोवया सगळ्या मागण्या विधीत आमचो संगात आमी दिवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सोमयान स्वादी प्रीत मोग तुजो सदांच तो बाळटलो जेनेन मोजा संतोष दिवचो देवो तो जातलो विश्वास तो पाटय काळीज मेटय देवनाथ मी गटाय कुरपेन तू नेटय विश्वास तू पाटय काळीज मेटय देवनाथ मी गटाय कुरपेन तू नेटय सोमयाच्या बडव्यान मरिया बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाची माये आमो पियांकाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन आपले सोम्याची साकन तुझ्या शब्द प्रमाणे म्हजे देन जावं नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाची माये आमो पियांकाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मोदींची येलो नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाची माये आमो पियांकाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन भगवती देवाचे माये आमो पसत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौजोवचे खातीर प्रार्थया येसुम्या बडव्यान बरी खबर हाडलेले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण
सांगितले आम्ही जाणा जाल्या ताच्या कसांनी घुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वत म्हण आम्ही मागतां त्यास ख्रिस्त आमच्या सुम्या फात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो हरी तसो आता आणि सदा सर्वदा महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो हरी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो हरी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या रखण्या सगळींचे देन म्हाका दिलाय तुझ्या बेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राग सांबाळ सलय आमेन. सस्ना विषय उदी दंगाय सुम्या निरंतर प्रकाश संजेर फंगोदी समाधानानंद नशो घेवदी आमेन. आता आम्ही देवाचे उतर ऐकूया. मोगाचनो आम्ही एकामेका मोग करूया कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनासल्यांक देवाची वळखच ना कित्याक देव म्हणल्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी दान देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापी केलो. मोग हांतू आटपून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय. बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकांचे परीकपण दिवचे खातीर आपल्याकच पुताक पाठयल्ल्यान. मोगाचनो देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणीय मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना. पूण आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपून जाता. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. देवाचे उतर हे. देवाचे वडपकार देवाच्या उतरासून नियाळ करचे खातीर एगडी भर मौनपणी बसतात. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आनी प्रत्येक थरान भोव मोगाळ निश्मा आनी जॅक्सन. पवित्र पुस्तक म्हणजे बायबल दट्ट आसा मोठो आसा वैगिनी मस्त पानां थंयसर आसात. कोणाक पण वाचूंक दिता आसतना ह्या बा इतलो दाट पुस्तक वाचीचे गी क्रिस्तांव जायचे तर इतलो दाट पुस्तक आमी शिकायचे गी इतली पानां आसात तातूंत इतले पेजीस आसात म्हणून. पूण एक बरें येणार मोगाचें अशें बरयता आमकां थंयसर गरज आसची पानां दोनूच. पवित्र पुस्तकांत पयलीं 2 पानां पयले 2 पेजीस ते मात्र गरजेचे. कित्याक म्हळ्यार त्या पयल्या 2 वा 3 पानांनी देवान आमचो मोग केलो थंय स्पश्ट जाता. आनी त्याच 2 वा 3 पानांनी लग्ना साक्रमेंताचो उल्लेख थंयसर केला. आदाव आनी एव आसात ती एक जावचे विशयान थंय बरयला. तूं म्हज्या हाडाचें हाड मांसाचें मांस म्हण थंय उल्लेख केला. एका रितीन लग्ना साक्रमेंताचो म्हणजे मोगाच्या साक्रमेंताचो उल्लेख पयल्या 2 वा 3 पानांनी मात्र केला. तशें जाल्यार उरलेले सगळे ग्रंथ जुवांच्या उगडापणा म्हणशार कित्या बसत एक्स्ट्रा गे ते मेळलेले म्हण पुरो शिरकोवन घेवन धाट्ट बूक दिलो. म्हळ्यार हिंदवांक एक धाट्ट भगवत गीता आसा, मापळ्यांक एक धाट्ट कुरान आसा, सो क्रिस्तांवांक एक धाट्ट बूक जाय म्हण दिलो गी ना. देवान आमचो मोग केलो म्हण पयल्या 2 वा 3 पानांनी बरयलां तर देवान आमचो कसो मोग केलो म्हण घेवन उरलेल्या पुरा पानांनी म्हणजे सगळ्या ग्रंथांनी मुखार येवच्या अशें 73 ग्रंथ आसात. हे 73 ग्रंथांनी हेंच बरयला देवान कसो मनशाचो मोग केलो. देव कशें मनशाच्या सोदनेर आयलो. एका रितीन देव मनशाच्या फाटल्यान पडलो. मनीस थंय हांगा गेलो पूण देव फाटल्यानच आसलो. आज लग्न करारांत एका रितीन जॅक्सन आनी निश्मा एक जातात. जशें देवान आपल्या परजेचो मोग केला तशेंच हांणी दोगांयनी एकामेकाचो मोग करूंक आसा. म्हणल्यार जॅक्सनान निश्माच्या पाटी पडूंक आसा, निश्मान जॅक्सनाच्या पाटी पडूंक आसा. आतां पाटी पडचें म्हणल्यार आमचें हॉलिवूड बॉलिवूडांत ते रोमॅन्स म्युजीक येता तेन्ना रोमॅन्स म्युजीक येताना लल्ला ला ला म्हण पाटी पडतात पळय तशें न्हय. ते थंयच मात्र सोडया. आमकां पवित्र पुस्तकांत कशें देव आमच्या पाटी पडलो तशेंच तांणी एकामेकांनी पाटी पडोवंक आसा. कित्या पासत मनीस पयस गेलो ताका बोगसूंक देवच लागीं येता.
मनीस मोग करचो रावयता पूण तासो मोग करूंक देवच लागीं येता. आतां जॅक्सन आनी निश्मा आसात. तांणी बेगीनच लग्नाचो साक्रमेंत घेवचे अंतर आसात. आज तेणी लग्न साक्रमेंता दिवशी पयलें एक मेट दवरतात. खंय पूण सडवणें जालें तर बोगसण्याचें तें पयलें मेट तांणी काडूंक आसा. निश्मा फाटीं सरलें तर जॅक्सनान धांवाधांवी वचून पयलें तुका बोगसणें जाय गी घे बोगसणें. खंय म्हणे जॅक्सन फाटीं सरलो तर निश्मान धांवाधांवी जॅक्सना कडेन वचोंक आसा. तुका जाय गी बोगसणें घे बोगसणें. धर्मार्थ फ्री. देवान आमकां बोगसणां दिल्लें फ्री. मोग खंय म्हणी पातळ जालो अस्कत जालो उणें जालो तर जॅक्सनान धांवाधांवी वचोंक आसा. पटलाव करून वचोंक आसा. कोणाचो निश्माचो मोग म्हणी उणो जालो गी म्हजो घे म्हजो मोग. फाटल्यान वचोंक आसा. देवी तशेंच आमच्या फाटल्यान आयिल्लो. खंय म्हणी जॅक्सनाचो मोग उणें जालो गी निश्मान वचोंक आसा. घे म्हजो मोग. एक कोट खंय म्हणी बारीक जालो पातळ जालो उणो जालो वा तुटच्या अंतर आसा. तशें आसतना तांणी एकामेका लागीं येवन सांगूंक आसा एक कोट आमचो इल्लोसो पातळ जाला आमी दाट करया. तें पयलें मेट तांणी काडूंक आसा. म्हणजे एका रितीन तांच्या लग्ना जिवितांत थोड्या फावटी निश्मान देव जावंक आसा. जॅक्सनान पर्जा जावंक आसा. थोड्या फावटी जॅक्सनान देव जावंक आसा आनी निश्मान पर्जा जावंक आसा. म्हणजे खंय म्हणी पर्जेन चुकोवन पडली निश्मा चुकोवन पडलें तर जॅक्सन आसा तयार. खंय म्हणे जॅक्सन चुकोवन पडलो पर्जा चुकोवन पडली देव आसा तयार निश्मा आसा तयार. तें जावन आसा आयचो संदेश. ताकाच काजारी जिवीत एका दिसाक मात्र न्हय. मस्त तयारी आसा. लग्ना करार मागीर रोस मागीर काजार आराम जाता. काल तें इतलें डेकोरेशन फंक्शन मात्र एका दिसांचें. पूण पटलाव करूंक तुका एकच दीस पावना. सबार दीस जायचे. ताकाच काजारी जिवीत मोगाचो बांद शाश्वत म्हणचो आमी ताकाच. आज जॅक्सन सोबीत दिसता. निश्मा सोबीत दिसता. तशेंच काजाराच्या दिसा तीं दोगांय सोबीत दिसतात. सोबीत मनशांक मोग करूंक बारीस इजी. 1 म्हयनो 1 वर्स 2 वर्सां जाल्या उपरांत एक दीस निश्माक इल्लोसो राग येता. 3-4 वर्सां जाल्या उपरांत जॅक्सनाक इल्लोसो राग येता. सांग पुरो मोग करतना कितलो सोबीत आसलो. आतां पळय रागान पेटला वाग जाला. तेन्नाय मोग करूंक आसा. ताकाच मोग शाश्वत. सोबीत आसल्या जॅक्सनाक मोग करूंक निश्माक इजी. सोबीत आसल्या निश्माक मोग करूंक जॅक्सनाक इजी. राग येताना सुकोवन पडटाना फाटीं सरतना पुरपुरतना मोग करूंक कश्ट जाता. मोग करा. देखून हांवें केन्नाय सांगचें क्रिस्तांवांक मोगाचो गुर्त जावन आसा खुरीस. जडाय आसो पूण उखलून व्हरूंक आसा. ती मेटां काडूंकच आसा. जावं दी तसलो मोग तसलें विश्वासीपण तसलो एकवट हांच्या जिवितांत आज तांणी पयलें मेट काडून आसात. ती मेटां आज आराम जाल्लें मेट शाश्वत म्हणजे पोंताक पावूं शाश्वतपणी आसूं. मोग शाश्वत आसूं. विश्वासीपण शाश्वत आसूं. एकवट तांचो शाश्वत आसूं. आनी हाका जाय आसची सर बेसांव आनी कृपा आयच्या दिसा आमी देवा लागीं मागून तांकां दिवया. मोगाळ भावा भयणीनो, निश्मा आनी जॅक्सनाचेर देवाची आशिर्वादा पडोवन दी म्हणून आमची मागणी आतां देवा मुखार उबारया. सर्गींच्या बापा, तूं आसाय मोग. तूं पुता आनी पवित्रात्म्या संगी जियेताय. तुज्या कुटुंबांत आसलो संपूर्ण मोगाचो अनुभव आमकां लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आज लग्नाचे करार संभ्रमच्या निश्मा आनी जॅक्सनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तांणी लग्नाचो बेसाचो महत्व समजून त्या बेसाक फावो ती तयारी करूंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या लग्नाच्या करारा वरवीं लागीं आयिल्ल्या ह्या 2 कुटुंबां मदलो मोग आनी संबंद आसा ताचे वाडात वचूं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या दोनी कुटुंबांत हांव देवादीन जाल्ल्यांचो आमी उगडास काडटा
आनी तांकां तुज्या गोपान ससनाचो विशय दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक, ही आमची सर्व मागणी इरादे आयच्या दिसा ओगले न्हवऱ्या बसो सिरगींचे बेसांवां मागून ह्या दिसाचो संभ्रम आनी मुखार तांणी हाती घेवंक वेचें ते लग्नाचे जिविताचे मेट सुमयेच्या आशिर्वादांनी भरलेलें जावं दी आनी देव तांकां सदां काल मोगाळ सांबाळून दी म्हणून आमी संगाता मेळोन सुमयान शिकयले मागणे आतां देवाक भेटोवन दिवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां धाडलेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मोरी माय आमची सर्गींची माता ह्या ओकले न्हवऱ्या पासून सदां काल विनाती करून दी म्हणून तिची ससाय मागया. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आमा ओपियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजूच्या पवित्र काळजाचे आशिर्वादा ह्या जोड्याचेर आनी दोनी कुटुंबाचेर आनी हांगा आसलेल्या सुमेस्तांचेर मागून घेवया. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. मुरयेच्या दुलबी काळजा सर्वेस्पर तुमचे सोव्यासो आनी सर्व पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे सुमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. काळजा हे जेजूच्या पातक्यांक बसोवणेच्या मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका. मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. मुगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मरिये आशिर्वाद देव आमकां. जेजूच्या वो पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दितो तें आशिर्वाद. भगवंत कृष्णाची कृपेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले पापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. संदर्भाच्या कार्यांत भोसुबीत रितीन हांगासर मागण्यावधी सुलोवन बेल्ल्या आमच्या वाड्याच्या गुरकांनी तशेंच आमच्या बेकार बापांक देव बरें करूं. मोगोचेंडो विधी सोबच्या सुबीत जोड्याच्या लग्ना कराराच्या दस्तावेदांक साक्षरले मानेस रेमंड पेरेरा तुमकां हांगासर मुखार पेते आसा. मानेस रेमंड पेरेरा तशेंच मानेस हेनरी डिकुन्ना आमच्या होकले गेल्या तर्फेन मानेस हेनरी डिकुन्ना तशेंच आमच्या होरेता केल्ल्या तर्फेन मानेस रेमंड पेरेरा दोगी साक्षांक एक घडी भर हांगासर वेदीचेर तुमी येवच्याक उलो दित्यात. मोगोचेंडो इदोळसो भरती केल्ली दस्तावेदां हांगासर आसात. ही दस्तावेजां तुमचे मुखार हांव वाचून सकते आसा. आयचो सुबेत हरत बाबा आसा जॅक्सन रोनाल्ड रॉड्रिगस पूत जोसेफ रॉड्रिगस आनी मार्सेलिन रॉड्रिगस हांचो जल्माची तारीख 10/9/1994 आनी बॅप्टिजम डेट 21/10/1994. बंडारी बेट्टू हाऊस कुकुंदूर नखरे फिरगजिसो आयचो सुबेत हरत बाब. तशेंच आयची हकालबाय आसा निश्मा ज्योत्स्ना पावला दू जोसेफ पावला आनी नतालिया पिरेरा हांची जल्माची तारीख आसा 24/6/1997 आनी बॅप्टिजम डेट आसा 10/8/1997. बोलदट्टा आजेकार जेजूच्या पवित्र काळजाच्या फिरगजीचे.
वयतिल्ल्या नांवाची आनी विळासाची आमी एकामेका लागीं लग्नाच्या बेसांत एकवळटा म्हणून उतार भास दिता. ही परगट भास आमी आमच्या स्वंत कुशेन दिवची अशी ह्या सबीस जोड्यान हांगासर भास दिल्लेली आसा. आनी बघचनो ह्या दोन्ही साक्षी समकार ह्या वक्ता हांगासर लग्ना कराराची दस्तावेजां ती आसात. जोरदार ताळी असो शिव दिव्या बघचनो लग्ना कराराची दस्तावेजां हांगासर अदल बदल करते आसात. तशेंच दोगी साक्षी आसात. ह्या जोड्याक तांणी साक्ष दिल्या. तांच्या सगळ्या मुखल्या जिवितान आमी पाठिंबो दिता. तांणी एक जाताना साक्षावन आमी रावतल्या अशें तांणी भास दिलेली आसा. दोन्ही साक्षांनी मुखासर एकामेकाक हात मेळोवचे आनी उल्हास तुमी पाठोवचे. एकामेकाक तुमी हात दिवचे आनी उल्हास पाठोवचे. जोरदार ताळ्याचो शिवर दिवया. आयच्या संभ्रमाच्या हकोन नवऱ्याच्या लग्ना कराराक साक्ष ते जावन आसात. देवर करून दोगी साक्षांनी तुमचे मनाची बसका तुम्ही स्वीकार करचे. बघचनो जॅक्सन आनी निश्मा तांच्या लग्ना कराराच्यो त्यो सबेत मुद्यो घेवन आयती आसात. त्यो अदल बदल करच्याक राखून ती आसात. प्रार्थुया. श्रीगींच्या मोगाळ देवा, तू जावन आसाय मोग, मोगाचे उगम आनी शिखर. ह्या मोगांत ह्या दोन कुटुंबांतल्या दोगांक, नवऱ्याक जॅक्सनाक आनी व्हंकलेक निश्माक तुवें मोगाचें देणें जावन फोव केलेले पासून आमी तुका दिन वसता. ल्हानपणां जावन आज पर्यंत तांकां तांच्या कुटुंबान मोगान सांबाळून व्हरून भोंवतंत तांकां ल्हान व्हड करून आनी व्हड करून आयच्या दिसा तुज्या दैवीक जाणवयेने आनी तुज्या दैवीक योजने प्रमाणे तांणी लग्नाच्या सक्रामेंतांत एक जावंक तुवें तांकां आपोवणें दिलाय. तर हांचेर तुजी सर्गींचे बेसांवां आनी आशिर्वादां मागून आयच्या दिसा तांणी एकामेका अदल बदल करूंक वेच्या मुदयांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्यो मुदयो पवित्र कर आनी ह्या मुखांत तांचें जिवीत मोगाचें, एकपणाचें आनी शाश्वतपणाचें जावं हें आमी मागणें करता क्रिस्त आमच्या सुमेमरी फात. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. बघचनो आशिर्वादीत केल्ल्यो मुतयो हांगासर घेवन जॅक्सन आनी निश्मा आयती ते जातात. आनी पयल्या फावटी आयच्या दिसा लग्ना करारांत ती एकवट आसतना हांगासर वेदीचेर होरेता आनी न्हवरो जावन सोंपता आसतना सगळ्या मुखार हांगासर मुदयो ती अदल बदल करताली. तर जॅक्सन फुडें सरचें. तुज्या मोगाच्या निश्माक मुदी तुवें दिवची. जोरदार ताळी असो शिव दिव्या मोगाचेनो संभ्रमान हांगासर मुदी अदल बदल करते आसा. निश्मा फुडें सरचें आनी मुदी तुवें दिवची. मोगाक तुज्या लालेता ये गोपान एक तुगे सांगाता लागी लागी हात घाल सगळी तुका दाखोवच. सांगा तुझो आशेता मोगाक तुज्या लालेता ये गोपांत मुझ्या एक जाऊया संतोषाच्या भू संभ्रमान एक सभेत चढे लग्ना करारांत एक पोटला आनी कंडे जावं तुजे सगळे मुखले जिबेत संभ्रमाचे संतोषान भरलेले जावं दी अशें तुमकां सर्व बरें आमी मागता. मुखाचेर संभ्रमाचो संतोषाचो दीस आनी संभ्रम हांगासर उक्त्यान पासारच्याक घोटसाणेन भरलेली केक हांगासर आयती केलेली आसा. संभ्रमाच्या दिसा जॅक्सन आनी निश्मा संभ्रमान भोव संतोषान हांगासर केक कातरूच्याक फुडें सरता आसतना दोनी कुटुंबाच्या मालगड्यांक हांगासर मुखार आपेते आसा. मारेसेन जोसेफ आनी मार्सिन रॉड्रिगस देखून एक घडीभर तुमच्या पुता लागीं तुमी येवचें, तुमचो सांगात तुमी दिवचो. तशेंच मारेसेन जोसेफ आनी नतालिया पावल तुमी एक घडीभर हांगासर येवचें, तुमच्या दुयेच्या बगलेन रावचें. संभ्रमाच्या आयच्या दिसा भोव संतोषान हे जोडे हांगासर केक कातरून फुडें सरता आसतना तांकां तुमी सांगात दिवचो.
जॅक्सन आनी निश्मा सुरी बी हातीन घेवची आनी संगाता मेळोन ह्या वखता तुमी केक ती संभ्रमान कातरची सो तयार आसात म्हण चिंता रेडी नेगी येस 3, 2, 1 स्लाइस जोरदार तळी असो शिवर देवी आमगाच्या संभ्रमाच्या स्पीड चढ्या Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. You're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Who could believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid that maybe you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you loved me. But then tonight you said you couldn't live without me. And jubilations, I want the world to know I'm happy as can be. Sabrabachadi Sabakachado has a kikiche good son, Amasume Sanka one chaka, Famat Keaters, Lasrado Keater. समार बुगणा आमचे मध्ये आसा समारोह माळे आमचे ते आसात अशे दिसा ह्या सुबी सोड्याक बरें मागाजे उल्हास आमी फाटयचे म्हण पूण सुमेशाच्या नांवान आयचे दिसा हांगासर वेदीर सुबच्या सुबीत सोड्याक बरें मागच्याक सवोद मागच्याक कुटुंबाच्यांनी वा अपूर्बाच्या एका मानेसाक तांणी आपोवण दिलेले आसा आमच्या सुमेशांक वळखीचे ते भोव फामाद ते मानेस ऑल इंडिया कॅथोलिक युनियनाचे लायफ मेंबर ते जावन आसात PWD क्लास 1 कॉन्ट्रॅक्टर ते जावन आसात आमच्या जेकारांत कॅनरा कन्स्ट्रक्शन्स म्हणलो अपूर्बायेचो एक बांदपा संस्थो ते चलोवन आसात एक अपूर्बायेचे उलोवपी एक क्रियाशील व्यक्ती एक संघटनांनी फामाद अशे व्यक्ती सगळ्या संघटनांनी ते क्रियाळ जावन थंयसर तांचो पात्र खेळून आसतात फिरगजीचे कार्यदर्शी जावन अपूर्बायेची सेवा तांणी अर्पिल्लेली आसा कॅथोलिक सभेची घटकाचे अध्यक्ष जावन वार्डाचे अध्यक्ष जावन तांणी तांची अमोलीक सेवा ती दिल्लेली आसा ते आसात मानेस प्रकाश डिसोजा आयचे सौद मेस्त्री सुमेशाच्या नांवान तांकां मोगान हांगासर मुखार आपयते आसा ह्या वेदीर सभेच्या सभेत जोड्याक बरें मागच्या आयचे सौद मेस्त्री मानेस प्रकाश डिसोजा तुमचे मुखार हांगासर पावल्ल्या सर्व निश्माच्या आणि जॅक्सनच्या कुटुंबदारांक आणि सर्व सैर्यांक बरो दोनपार मागता आणि एडवान्स जावन नतला फेस्ताचे हुनुनी शुभाशय पाठयता आज जॅक्सन आणि निश्मा भोव आकर्षक दिसतात मेड फॉर ईच अदर तांकां एकामेका खातीरच रचला म्हणून आमची भोगणां आनी चिंताप आनी सोडुणे 7 दिसांनी 7 days 7व सक्रामेंत घेवंक ती मुखार सरतात आनी हो सक्रामेंत
7 सक्रामेंतापैकी विशेष सक्रामेंत 7वो सक्रामेंत. कित्याक म्हळ्यार उरले सकड सक्रामेंत एकल्याने घेवचें आसले, पूण हो सक्रामेंत दोगांनी सांगात घेवचें आसलो. आनी हो सक्रामेंत कितें आसतना ताणें सांगूंक आसा सुखान तशें दुखान, पिड्यान तशें भलायकेंत विश्वास रावतली, मनान लेखतली आनी सगळ्या जिवनांत ताजो मोग करतली अशें ताणें सांगूंक आसा. आनी मोगा विशयांत आमच्या देवकोणाने जाय पुरतें सांगलां, पुरबायच्या रितीन काळजाक मारच्या बरें सांगलां. म्हणजे सर्तीक मोग म्हणलो शब्द, मोग लव म्हणलो शब्द आमच्या पवित्र बायबलांत कितले पटी आयला म्हणून तुमी जाणात की कोणी सांगतात की म्हाका? लव मोग म्हणलो शब्द पवित्र बायबलांत सोडूने 310 फावटी म्हणटा. एक फामाद लेखक किंग जेम्स जॅक्सन म्हणलो लेखक म्हणटा 310 फावटी मोग म्हणलो शब्द बायबलांत आयला काय. तर आमी समजूं येता मोग आमच्या जिवनांत कितलो विशेष स्थान घेता गे म्हणून. बरी फिल्म तयार करतना, बरो नाटक करता आसतना उसली सुरवात आसता. आनी आजय एंगेजमेंटा निबार एंगेजमेंटच्या लेकार उसल्या काजाराच्या जिवनाक बरी तयारी, बरी सुरवात जाल्या. आनी ह्या तुमच्या मोगाच्या जॅक्सन आनी निश्मा तुमकां एक जावंक तुमची दोनी कुटुंबां सभा रितीन वावरल्यांत. दोनी कुटुंबाची वळख करून दिवंक कशें येता. पयलें लेडीज फर्स्ट म्हणटात, पूण हांव आमच्या जेकरची सैऱ्यांक प्रमुख स्थान दितात. देखून जॅक्सनाच्या कुटुंबाची पयल्यान पयलें वळख करूंक कशें येता. जॅक्सन शिरवा फ्रिगेजीचो नकर फ्रिगेजीच्या बुमनेस्त जोसेफ रोड्रिगस देखून बरावचे आनी बुमनेस्तीन मार्सेलिन रोड्रिगस अपूर्बाचे कुटुंब तांचे. ह्या कुटुंबाक जोसेफ रोड्रिगस 12 वर्सां गल्पांत वावरून कुटुंबा खातीर 12 जिणी ताणें झरयल्या. प्रस्तुत गांवांत कृषीचें काम करना आसा. आनी तशेंच बुमनेस्तीन मार्सेलिन रोड्रिगस आपले घरास गृहिणी जावन घराची सेवा करता. तशेंच भुरग्यांक भोव गुणांनी तिणें ल्हान व्हड केलां. ह्या कुटुंबाक 4 जाणां भुरगीं, 2 चेडे आनी 2 चेडवां. मालगडो श्री जॉन रोड्रिगस हो मंगळुरांत आपलो वावर करून आसा. आनी ताची पत्नी आसा श्रीमती अश्विनी डिसोजा. ही टिचर जावन काम करून आसा. तिका आमी बरें मागता ह्या कुटुंबाक ताळयांचो आवाज आमी दिवचो. आनी ह्या कुटुंबांत दुसरें जावन आसा झांसी रोड्रिगस. तिचें लग्न प्रीतम कॅस्टिल्नो हाचे लागीं जाल्लें. आनी हांकां प्रेस्टन कॅस्टिल्नो म्हणलो भुरगो आसा. खंय आसा तो? इल्लो पुक्री करता. तांकां एक ताळयांचो आवाज. आनी ह्या कुटुंबांत तिसरो जावन आसा आयचो न्हवरो जॅक्सन रोड्रिगस. भोव गुणाचो न्हवरो, गुणाचो चेडो, अपूर्वेचो सेवा दिवपी आसा. तो टेक्निकल फॉरमॅन इन एस्टीस कंपनी बहरैन हांगासर वावर दिवपी आसा. भोव मोगाळ तशेंच मैपासी तरणाटो. आनी कुटुंबांत चवथें जावन आसा जॅस्लिन रोड्रिगस. ताका आमी बरें मागता. हांकां एक ताळयांचो आवाज. आनी आतां आमची व्हंकल निश्मा ज्योत्स्ना पावल हाचे कुटुंबाची वळख करून दिवंक शकता. तसो डॅडी आसा हाजे कर्फगिजो भोव मनेस्त जोसेफ पावल.
आनी तशेंच ताची पत्नी आसा बोमनस ती नतालिया पावलो जोसे पावलो सगळ्यांक गरजेचो मनीस खंयचीय उपकाराचे मागल्यार तो केदाळाय करूंक तयार 12 वर्सां एक चालाक जावन ताणें सेवा दिल्ली आसा आनी तशेंच 12 रितींनी 12 जाणांक तो गरजेक पावला आनी ताची पत्नी आसा बोमस्तीन नतालिया पावलो हिणें 12 वर्सां कुटुंबा खातीर विदेशांत ती वावुरल्या आनी प्रस्तुत घर सांबाळून आपल्या भुरग्यांक बरी देख बरें घराणें तिणें सांबाळलां तांकां एक ताळयांचो आवाज आनी ह्या कुटुंबांत 2 भुरगीं एक चेडो आनी एक चेडूं चेडूं जावन आसा हेची व्हंकल निश्मा जोस्ना पावल आपलें M.Com शिकप संपवन प्रेझेंटली शी इज वर्किंग इन दुबय अकावंटंट जावन तें वावर करून आसा आपल्या आवयन ताका आपल्या गुणा शेगुणांनी ताका सबयलां खंडीत जावन नखऱ्यांत आपलें कुटुंब बऱ्या रितीन तें सांबाळच्याक कितेंच दुबाव ना आनी ह्या कुटुंबाचो दुसरो जावन आसा जॉस्टन पावल बरें नास पळय पटी कित्याक म्हूण सांगल्यार आनी थोड्याच दिसांनी तुजी लायन क्लियर जाता जॉस्टन सोलास मारायन सर्वीस दुबय हांगासर वावर करते आसा पप्पा आनी मम्मी जोस्तां गेल्या उपरांत एकसुरी जातात तुवें कितेंय म्हणी मन करूंक आसा मन करचें म्हूण सांगल्यार काजार जावचें मात न्ही उपरांत इल्लें प्रोग्रेस आमकां जायचें कितें जावं तुका सर बरें आशेता ताका एक ताळयांचो आवाज मुंगाच्या जॅक्सन आनी निश्मा मनुष्य जिवितांत काजारी जिवितांत 2 संगती विशेश स्थान घेतात सिंपल उतरान सांगचें जाल्यार हाऊस आनी होम सिंपल उतरां हाऊस म्हण सांगल्यार घर म्हणलो अर्थ जाता होम म्हळ्यार घराणें म्हणलो अर्थ जाता घर पयशांनी वा इतर वस्तूंनी बांदूंक जाता पूण घराणें तें काळजांत आसच्या त्या विशेश मोगान एकामेका करच्या त्या त्यागान एकामेका करच्या सोडधडीन एकामेका कॉम्प्लिमेंट्स दिवन बरें करतना पाडता पूण सूख जातना सॉरी म्हणून आमच्या देखून सांगले प्रमाणे उपकार करतना थँक्यू म्हूण सांगून घराणें सोबीत घराणें बांदूंक जाता हें तुमच्या गमनाक वाडूंक आशेता 12 वर्सांची काजर जिवन जियेली तुमची वडिलां मनेस्त जोसेफ पावलो आनी नतालिया पावलो हांचे तावून तुमी गरजेचे टिप्स तुमी घेवं येता काजारी जिवना विशयांत 12 वर्सांचो अनुभव तांकां आसा तशेंच जिवनांत काजारी जिवनांत ल्हान व्हड समस्या येताना ते समस्ये तुमी लागीं दोळ्यांच्या लागीं थावन पळयनाकात ल्हानसो फातरान दोळ्यांच्या लागीं धरल्यार दोळे दमतात इट वील हायड युअर विजन तसो फातर मुखार धरल्यार पयस धरल्यार तो कांयच न्हय तो फातराची वस्तुस्थिती आमकां कळटा तशेंच काजारी जिवनांत कश्ट येतना ते पयस थावन पळयात काळजाच्या लागीं जावन दोळ्यांच्या लागीं जावन पळयनाकात कडेच जावन तुमचें जिवन यशस्वी जातलें आनी सर्ती सांगूंक वचना तुमच्या काजरां दिसता भलायकी मस्त सांगूंक आसतलें तुमकां इतलेंच आसा आशेता जॅक्सनाच्या कुटुंबांत 4 जाण भुरगीं आसात निश्माच्या कुटुंबांत 2 जाणां आसात आनी अशें 6 जाणां भुरगीं तुमकां मुखल्या काजर जिवनांत पळोव जावन दी म्हूण अशें न्हू तुमच्या काजर जिवनाक सर बरें मागता देव बरें करूं थँक्यू बोबो सुबीत बुथरांनी हेचे दिसा बेदीर सोबच्या सुबीत जोड्याक सर्व बरें आमच्या प्रकाश डिसोजान मागला तुमच्या सुबीत बुथरां खातीर तुमचो बी देव बरें करूं म्हणटा
कंडी जावन आयच्या दिसाच्या सगळ्या कार्यांत सुरवात थावन आतां आमी सेरी आमकां आयकूंक मेळ्ळे शब्द मोग बरवसो आनी बोगसाणे कंडी जावन मोग बरवसो आनी बोगसाणे तुमच्या जिणयेंत सदांच आसूं दी आनी ह्याच बुन्यादीचेर तुमचे सगळे कुटुंबा जिवीत ते बांदून आसूं दी म्हणून तुमकां सर बरें आमी मागता सर्व बरें आमी आशेता आमचे ग्लास आमी उखलून धरया आनी वेदीर सोबच्या सोबीत जोड्याक बरें आमी मागया 3, 2, 1, cheers. Makes me forget that I still yeah. No, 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 no. It's again, end up in a party in the streets again. Even though I never wanna cheat, there's 1,000 man and 1,000 girl. I wanna jam on. Look where we reach, you know. Hey, why we bringing sun up to the beach, you know. Hey, just let the relationship breathe. I is not your man, you is not my girl. Until we reach home. So you could jump up through your heart and never wanna put you like it. And if you feel to wine on everybody inside it. Like yourself, like yourself, like yourself. So you could jump up through your heart and never wanna put you like it. And if you feel to wine on everybody inside it. Like yourself, like yourself, like yourself. Until you ಇದಲ್ಲ ಅದು ಅದು another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, no day for me, young girl, oh young girl. No tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, gon' give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa. Shawty gon' give me your lo, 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 oh, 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 oh. घट्ट ताळयो जी आपल्या घट्ट ऐकूंक जाय जोरदार ताळ्या शुअर आयच्या सफेद फरे दवरपाक आनी सफेद हकलबायक संभ्रमाच्या दिसा वा पोरबयाच्या रितीन संतोष नाचपा मुखांत हांगासर व्यक्त तांणी केला
आनी म्हाका चलो हांवें सांगिल्लें आमचो जॅक्सन सोबीत हरत बाब सोबीत फुलाच्या सोदनेर तो आसलो आनी हांगासर पावला केल्ल्या कुटुंबाक तो येवन पावलो आनी आतां खंडे जावन सोबीत हकलेक ताका लाभला सोबीत फूल ताका लाभला आनी त्या सोबीत फुलाक आनी की सोबीत कन सोबोवच्याक अपुरबायेच्यो काणयो घेवन तो हांगासर येवन पावलो आसा आनी आतां वेळ आसा होकालबायेक ह्यो काणयो अर्पूचो वेळ जे कितें हरत बाबान घेवन आयला तुमी घेवन हांगासर मुखार येवचें मुखाची भयण आसा हरत बाबाची तर मुखार येवचें हांगासर घेवन आनी हरताच्या हातीन दिवचें आनी होकालबायेक ह्या वक्ता हरत बाबा काणयो त्यो अर्पितलो तशेंच आमच्या होकलेक सांगात दिवच्या कोण एकल्या हांगासर मुखार आपयते आसा फुडें सरचें आनी सोबीत काणयो तुमच्या होकालबायेक अर्पूचें घेवन हरत बाब हांगासर पावला अपुरबायेचे कापड आनी फुलां सगळें हांगासर पावला आनी होकालबायेक अपुरबायेचे रितीन सोबीत रितीन सोबोवंक जाय त्या देखून स्त्रियांक दोनी कशा स्त्रियांक उलोव दिते आसा वेगळी एक घडीभर उठून तुमी हांगासर मुखार येवच्या वेदीचेर फटाफट हांगासर वेदीचेर येवचें हरताची मम्मी देखून तुमी हांगासर मुखार येया आनी थोड्यो स्त्रियो जायचे वेगळी मुखार येवचें गळाई करनासतना फटाफट आपल्या आमच्या मरवेला अपुरबायेची तस्वीर तो काडटा सोबीत आसो तुमचें बरें करून हांसा पळयलें येस सोबीत सवळ्यांचो संतोषचो दोडतो घरच्या कुटुंबादारांनी हांगासर पिवनाची वेवस्था केल्या हॉट तशें सॉफ्ट ड्रिंक्स आसतले तशेंच स्टार्टर्स आसतले सोबेस्तांनी स्विकार करचें विनंती करता फामाद केटर्स आसात लस्रादो केटर्स फुडें सरचें सोबेस्तांक पिवनाची वेवस्था तुमी करची O2 लस्रादो केटर्स चोट्टा चोय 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 तोरेंदेर माडार चोट्टा माडार चोडोन अशें गायता Iago candolin wazuya moga mandolin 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 एक दिसाका फेस्ता कशें फक्कण घडले फेरयेन भोंवतालो वचोन आसतना मिसा लुटीत पारवलो एका चेडवाच्या पासागारी त्या रोगड्यांचे पारवले मोगाच्या पासा Iago candolin wazuya moga mandolin Iago candolin wazuya moga mandolin ड्रिंक्स आनी स्नॅक्स एन्जॉय करता आसतना एक दोन स्पॉट गेम हांगासर खेळते आसा एक दोन स्पॉट गेम कोणाकी होवपा जायना जस्ट तुमी बसले कडेन तावूंच एक लकी गेम हांगासर हांवें सोलोवन व्हरतले हांव तुमचो सहकार आशयता पयले आमच्या दादल्या मनशा खातीर आमच्या दादल्या खातीर एक लकी गेम असो आसा सडा आमी बेल्ट घालता सुबेस्तांनी पॅण्टाक एक बेल्ट घालता आमी बेल्ट जायचे पडटा आतां विशय इतलो असो सिंपल आसा कोणाच्या बेल्टांत पळय ते बुराक हायस्ट बुराकाचे बेल्ट कोणा कडेन आसा पळय तांकां एक लकी प्रायज आसा जायतकी त्या देखून कोणें बुराकाले बेल्ट घाला तांकां एक प्रायज आसा बुराक म्हळ्यार पोरणे जावन जाल्लो बुराक न्हय बेल्टाचे हुक्क सिरकावचो बुराक जायतकी त्या देखून तुमचे बेल्ट काडी नाकात तेंत चॅक करा बेल्ट काडूंक वचचे नाका वय इल्ले खावन जाल्या उपरांत पुसून जाल्या उपरांत मागीर सांगा अर्जंट करना जायतकी मागीर विचारता गेम उडासतो वरा केन्ना म्हळ्यार तुमच्या हातांत इल्ले स्टार्टर्स आसात आनी ते हाताक लागोंक पुरो तुमच्या शर्टाक त्या देखून मागीर विचारता लेट कर रावा जायतकी मस्त लेट करनाका डबल डबल दिसता गीताक तूं लासताय बेश्टेच म्हाका पळोवन तूं आसताय मोगान म्हज्या व्हडलाशें दिसता काजार जातलें दिसता मायगे मायगे
अपूर्वच्या रितीन आमची हकालबाय सोबल्या आणि आमच्या स्त्रियांनी भू अपूर्वच्या रितीन तिका सोबयला आणि आता आपल्या नवऱ्या संगी हरत बाबा संगी निश्मा हांगासर ह्या वेदीचेर परत तेमच्याक ते आयते जाला तर मग चलो ह्या वक्त आम्ही जोरदार थळी असो शिवर देवया जॅक्सनाक आनी निश्माक परत एवटी वेदीक संभ्रमान स्वागत आम्ही करया. खरेतान सुबीत खाणेकर पेल्यात आणि सुबीत खाणेक्यांनी आमच्या स्त्रियांनी हकालबायक सुबीत करून आयच्या दिसा सोबयला. समेश सांक समेश स्त्रियांक देव बरें कर म्हणटा आसतना जॅक्सन कशी दिसता हकालबाय कशी दिसता बरी सोबीत दिसता काय आनी काय दिवंक आसा की ओके बोल्सा किल्लो लो हात घालसो आनी सोबीत कितें तुवें हाडलां थानेंत दिवंक म्हण हाडलां. आता फुडें सरचें आनी बंगार सोनक तुज्या हकालबायक तुवें हरपूनसो. जोरदार ताळी असो शिव देवी बगाचनो मोगान बंगार सोनक हांगासर हकालबायक भरत बाबर करते आसा. I need you حبيبي غني لي وخليني معاك حبيبي I love you I need you حبيبي دوبني نار हकालबाय मस्त काणीक मेळ्ळ्यो सुबीत बंगाराचो नग मेळ्ळो खुशी जाली की मस्त खुशी. आता नवऱ्या काय म्हणे जायचें न्हय नवऱ्या खुशी जायचें नवऱ्यालो चप्पो दिसता तूं इल्लें मस्त सोबीत दिसताय मुखार सरचें आनी मोगाची एक सोबीत काणीक मुगाचो ल्हानसो किस मोगासर हरत बाबा यस गट्टाळ्यो दिवा बगाचें हरत बाब पाटील थँक्यू देव बरें खरो. बगाचें न्हू सुबीत जोडे सोबतें आसा म्हाका पळयतना खुशी दिसता सुबीत दिसता तुमकां कशें बगता म्हण बेसारचें कशें दिसता आमचें जोडें सोबे दिसता न्हय गे तर एक घट्ट आवाज जावंक जाय. हांगासर 3, 2, 1 कावंट डावन दिता क्लॅप मारा नाजाल्यार विजील मारा घट्ट बोब घाला कितेंय करा. ह्या आंगणांत पावला गेल्ल्या सोबेत वर्तान व्हडलो आवाज आयकोंक जाय जायत गी रेडी गी ओके हियर वी गो 3, 2, 1 येस देव बरें करूं थँक्यू. आनी बघा संप्रदाय आसा आनी संप्रदाया प्रमाणे पानपड हांगासर आदल बदल करून हांगासर आसतना आमी सैरी अशें पासारता. ते देखून दोनी कुटुंबाच्या मलगड्यांक हांगासर एक गडीभर फुडें आपेते आसा दोनी कुटुंबाच्या मलगडी मारेस्तानी मारेसें जोसेफ रॉड्रिगस आनी मार्सेल रॉड्रिगस तशेंच नातालिया पाऊल आनी जोसेफ पॉल फुडें सरतात आसतना आमी सैरी अशें उक्त्यान ती पासारतात. जोरदार ताळी असो शिवदेवी आमकां घरच्या मलगड्यांक आसता ती सैरी अशें समय समोकार बसोवन आसा. दोन्ही कुटुंबाची मलगडी हांगासर आसात. ह्या दोन्ही कुटुंबाच्या मलगड्यांनी ह्या जोड्याक एक करच्याक ह्या जोड्याक बऱ्या फुडाराक पावोवच्याक वरती मिनात ताणें काडल्या. बरें शिकाप दोगांय जाणांक ताणें फावो केला. देवबिरांतीन तांकां वाडयला आनी आयच्या दिसा ती होकालांनी नवरो जावन हांगासर बेदीचेर सबाजय जाल्यार खंडी जावन ह्या मलगड्यांची तांची देख व्हरती तांचे मागणे तांचे बेसावांनी ती आयच्या दिसा हांगासर बेदीचेर सोबते आसा. तर मगाचे न्हू आयच्या दिसा पयले ही मलगडी हांगासर ह्या जोड्याक बेसावां ती दितली. मुखार आपयते आसा आमच्या हरेकाचे भाऊ आनी भयणी तुमी हांगासर आयल्यात. भाऊ आनी भयणी देखून तुमचें नांव म्हाका कळयत ना पूण तुमी मुखार येवचें आनी आयच्या दिसा हांगासर येबून एक बरें पेसाव तुमच्या भावाक. There shall be showers of blessing. This is the promise of love. There
shall be seasons refreshing, sent from the मुखाचेलो बुकलो Savior. वंटो आसतलो जेवणाचो वंटो ह्या जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया समेसलगे विनंती करता एक घडी भर तुमी उबे रावचे आनी तुमचो संगात आमकां दिवचो मुगळा सुमया आयच्या दिसा जॅक्सनाक आनी निश्माक तुवें संगात हाडलाय आनी तांचो लग्न कराराचो संभ्रम हांगासर आमी संभ्रमला ह्या जोड्याक तुवें एकठांय केला म्हूण आमचो बरवोसो आनी ह्या जोड्यातय तुजो विशेष मोग आसा अशें आमी फातयेता आनी ह्या संभ्रमाच्या दिसा हांगासर एक अपुरबायेचें मोगाचें जेवण ह्या कुटुंबान आसा केलां आसा ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता आनी जेवण सिविल्ल्या वरवीं आम्हा सुमेसा मदलो माया मोग वाडोवन दी आनी सोडोवन दी अशें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नबी आमेन सुमेस आमी आमचे बापा मागणे सांगात आमी म्हणया आमचे बापा सेगींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळा जाता तुशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तण्णेन पुडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां दिबार आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नबी आमेन सुमेसांनी तुमची बसका स्विकार करची जेवण तुमकां स्विकार करूंक अवकाश दिता आसतना हांगासर पयले आमी आमच्या होरेत केल्ल्या कुटुंबाच्याक अवकाश करून दिता उपरांत तुमी हकले केल्ल्या कुटुंबाच्यांनी जेवण स्विकार करी जाय अशें विनंती करता आमी अशें करता ओगी रश जाता त्या देखून हांगासर पयले तुमी हांगासर येवन हकले न्हवऱ्या मेळचें तांकां बरें तुमी मागचें उपरांत तुमी जेवण स्विकार करी जाय अशें तुमचे लागी विनंती करते आसा मुखाचे न्हू ह्या जेवणाक हांगासर मोगान आनी मानान स्वागत करच्याक जेवणाक उदक पटोवच्या सगळ्या कार्याचो कारभारी आसा मानेस्तानी मानेस्तेन जोसेफ आनी नतालिया पावल तुमकां हांगासर मुखार आपयते आसा हांगासर तुमी मुखार येवचें आनी भोव मानान हांगासर जेवणाक तुमी उदक तुमी पाठय जाय अशें तुमचे लागीं विनंती आसा मुखार आपयते आसा आमच्या हरत केल्या मालगड्यांक तुमी एक घडी भर हांगासर मुखार येवच्याक आनी मनान जेवणाक उदक तुमी स्विकार करच्यात हांगा आयिल्ल्या सोमेस्तांक अखेरच्या वांट्यार आमी आसाव आनी ह्या वक्ता सुमेसांचो उपकार बवडच्याक आमच्या हकलबायचो मोगाचो भाऊ थंयसर आयतो आसा ज्योश्टन आयतो आसा मुखार सरचें आनी संभ्रमाच्या दिसा सुमेसांचो उपकार ह्या वक्ता तुवें बवडचो देव बरो दीस दिवंक तुमकां समेस्तांक पयल्यान पयलें हांव अर्घ दिता धन्य देवाक ताणें केल्ल्या सर उपकारांक तशेंच आयचो हो बरो दीस फावो करून आयचे दिसाचें कार्य बऱ्या तरान चलोवंक व्हरूंक फावो केल्ल्या खातीर उपकार हांव बावुरतां मुदी बेंचार केल्ल्या आमच्या विगार बाब फादर प्रवीण मार्टीस आनी दियाकोन मेलरॉय उपकार हांव बावुरतां भलायकी मागलेल्या प्रकाश डिसोजा तशेंच मागण्या विधी चलोवन व्हरल्या आमच्या गुरकान लाविना डिसोजा हांकां देव बरें करूंक मागता हांव देव बरें करूंक म्हणटा आयचे कार्य चलोवन व्हरल्या एंटनी लोबो फोटोग्राफर मर्वीन आनी DJ प्रज्वल आनी रेशमा डेकोरेटर्स कारकळा तुमकां देव बरें करूं आनी जेवण तयार केल्ल्या भाऊजी सिल्वेस्टर लस्त्रादो कॅटरिंग तांकां देव बरें करूं म्हणटा आज आमच्या आपोवण्या पोले दिवन मोगान आयिल्ल्या संभ्रमाक वांटेली जाल्ल्या नव्या सैऱ्यांक आनी सर आमच्या कुटुंबादारांचो वाड्याकारांचो आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक आमच्या कृपेन देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू वन एंड ऑल देव बरें करूं ज्योश्टन सुबीत उतरांनी सुमेसांचो उपकार हांगासर बावडला आनी तांकां न्हू जेवण आयतें आसा पयले हांगासर आमचे नवी सैरी हांगासर मुखार येवन शुभाशय ती पाठयतली उपरांत जेवणाक ते फुडें वेतले उपरांत आमच्या हकले केल्ल्या कुटुंबाच्यांनी हांगासर मुखार येवन जेवण स्विकार करी जाय कानाक बरे रेगल्या वासरा परी काळीज मारता
काट तुझ्या भोगणानी दिसाचे स्वप्नानी तुका देता उदकांतल्या लारांनी मळबांतल्या तारांनी तणवाळच्या वाऱ्यांनी तुकाच भोगता उमाच्या चिंतनांनी काट तुझ्या भोगणानी दिसाचे स्वप्नानी तुकाच देता चिंताली काळो कसलो जीवाक्या सुशेग नासलो बांधपास बांधलो गळो जेन्ना जिणयेन तूं देलो फांत्या जसो सूर्य फांकलो परवशाक मुंगो फुटलो संसारच बदलूंक लागलो सगळे सोबीत दिसता वेगळे वेगळेच लागता संसारातच पोटलून धरून मोव्याशे बघता उदकांतल्या लारांनी मळबांतल्या तारांनी तणवाळच्या वाऱ्यांनी तुकाच भोगता उमाच्या चिंतनांनी काट तुझ्या भोगणानी दिसाचे स्वप्नांनी तुकाच देता नातले कसले नाते तुझे येणेच फांते कळले ना जाले किते तुझ्या मोगाचे साथे फांकला आता म्हजेर पुरते जाला म्हजी वावरते नाका आनी दुसरे किते सगळे सोबीत सोबीत रवा उबी उबी तुझ्याच पावलांनी सजनाक सांची चिंतला मती उदकांतल्या लारांनी मळबांतल्या तारांनी तणवाळच्या वाऱ्यांनी तुकाच भोगता उमाच्या चिंतनांनी काट तुझ्या भोगणानी दिसाचे स्वप्नांनी तुकाच देता Here we stand, the world awaits. We'll let the stars tonight light the way. Hand in hand, through light or rain. It's your constant love that gives me strength. Under the starlight we'll find our way, I know. This is the start of something beautiful. With you by my side there's no place that we can't go. This is the start of something.
It's your love I know that gives me strength. Under the stars we'll find our way, I know. This is the start of something beautiful. With you by my side, there's no place that we can't go. This is the start of something beautiful. तुझ्या मोगाच्या त्या नाजूक नयनानी माका तुली पयाता काळजा रावले रात रुपणे तुझे हावाता पिंतूर जाऊन पिंजरायता सांगा तुझो मी म्हाका तुका शिवलायलो राखय नाका आज म्हाका आयक मोगा सोलो सांगा तुझो मी म्हाका तुका शिवलायलो राखय नाका आज म्हाका आयक मोगा सोलो तुझ्या परिसेच्या त्या नाजूक नयनानी मोगा तुका लिपया काळजा रावले रात रुपणे तुझे हावाता पिंतूर जाऊन पिंजरायता सांगा तुझो मी म्हाका तुका शिवलायली राखुची ना आज तुका हांव तुझी जाली सांगा तुझो मी म्हाका तुका शिवलायली राखुची ना आज तुका हांव तुझी जाली. सोबाय तुझी ती वर्णूक जायना मोत ही जाता गो पिशी मोतिक्या सडल्या गो मोगाची नशा तुझे बिंजिनी कशी सोबाय तुझी ती वर्णूक जायना मोत ही जाता गो पिशी मोतिक्या सडल्या गो मोगाची नशा तुझे बिंजिनी कशी सांगा तुझो मी म्हाका तुका शिवलायली राखुची ना आज तुका हांव तुझी जाली सांगा तुझो मी म्हाका Beautiful life. I look at you and I see million stars. I am so glad you came and stole my heart. Oh, for the better or for good. Oh, for the better or for you. Ooh. You light up the sky like a billion lights. When I'm by your side, I'm in paradise. You're the breath in my bones, you're the fire in my soul. Oh, what a beautiful life. With you, what a beautiful.
भी जाऊं मैं रूट टोकने का नहीं, कोई दिल रोकने का नहीं, मेरा भी जाऊं मैं रूट टोकने का नहीं। तुम मेरे अगल वक्त है, मेरे अगल वक्त हूँ, मेरे अगल वक्त है, मेरे अगल वक्त हूँ, मेरे अगल वक्त है, मेरे अगल वक्त हूँ, मेरे अगल वक्त है। तुझे सांगो आलो तुला सभा एक चला आऊं बिंदू लोका तुझो लाईक तुझो मी देसलेली सातारा लिली अल्ली लिली कंडर लिली एन्नो उडल पनोंडु अल्ले तुडेरे बल्ली नाच के तोड़ दे सैंडल आंटी पुलिस बुला लेगी तो यार तेरा कर लेगा हैंडल दम में है दम करके इशारे वो लड़की आंख मारे
मनाली तुलो आणि माझं हरीच्या पिरानं ताका याका कसा राहिलो आणि माझं हरीच्या पिरानं ताका याका कसा राहिलो या या माया या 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 Mocoita burakan galon tondu Are pakля choida kai re chedun bail rando Are pakla choida kai re chedun bail rando Ya ya maya ya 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 Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last.